लोक आक्रोश करता थंयसरी हो ट्युरिजम मिनिस्टर तेंचे परमिशन ना काय ना काय ना हांगाय सालवादो धुमनान एनओसी घेवंक ना काय ना टेंडर काडलो वॉकॉर्डरी दिली म्हणटा आनी आतां प्रेझिडेंटाचेर घेता मास्टर कितें सांगता पळय तें हे मास्टरांक पळोवंक जाय मास्टर मायंड आय मायंड यू द गोवा गव्हर्मेंट go after that mastermind who is the mastermind of all the crimes in Goa. सर येवकार तुमकां आयकपाक येला की तुमकां पर्वरी पुलीस स्टेशनाच्यान एक कॉल लेटर आयलेलें आसा कितें प्रकरण कितें म्हणून कितें जालें कॉल लेटराची गजाल एक 2 दीस पयलीं म्हाजो मिवणो मुन्ना ताका कोणे तरी पुलिसान फोन केलो आनी सांगलें तुका आनी तुजे बावजीक दोगांकूय पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर आपयल्या म्हणून साहेबान तेन्ना मिवण्यान कितें सांगलें साहेब पळय हांव म्हाज्या बावजीक सांगूंक शकना तूं म्हाजें कितें आहा तें सांग आनी तेणें सांगलें ताका तूं यो आनी तेणें मिवण्यान कितें सांगलें तूं आपल्याक एक कॉल लेटर धाड जाल्यार तें कॉल लेटर आमकां येवंक ना 2 दीस जाले काल 1:08 म्हाका एक कॉल आयलो आनी म्हाका सांगलें की तुका सायबान 5 पुलीस स्टेशनाचेर आपयला हांवें म्हणलें ओके हांवें कॉल लेटर बीन आसा हांवें तुजें नांव कितें तेणें सांगलें आपलें नांव तेजस म्हणून आपूण PC बिटाचो हांवें ताका सांगलें तूं म्हाका कॉल लेटर घेवन यो आनी तें कॉल लेटर कितें बरयलां तो म्हणलो तुका साहेब सांगतलो हांवें कित्याक म्हाका कितें एक्यूज म्हणून आपयता तुमी विटनेस म्हणून आपयता स्टेटमेंट दिवंक आपयता म्हाका कळोंक जाय न्हू हांव रेडी आसूं ताका ना साहेब सांगतलो 5 हांवें म्हणलें ओके तूं केन्ना घेवन येता 2:30 घेवन येता हांव 2:30 घेवन रावलो 2:45 कसो हांवें ताका फोन केलो म्हाका टायम म्हणजे 2:30 उपरांत केलो फोन तो म्हणलो आपूण शिवोले पावला तेन्ना आपूण एक 3 3:15 लेगून येता तरी ना 3:15 फोन केलो आपूण 3:30 4:45 लेगून येता अरे बाबा म्हणलें तूं म्हाका 5 आपयता ताका एक सिस्टम आसता की बाबा म्हाका तें कोणाक दाखोवंक जाय म्हाज्या लॉयराक की बाबा एक लेटर येयला कितें तूं कांय सांगय ना म्हाका लास्ट कॉल ताका 4 केलो तरी म्हणलो तो आपूण सालेच्या पंचायती कडेन पावला आपूण येता तितलो म्हणसर म्हाका एक मनान डावट येयलो कितें तरी फिशी आसा कित्याक आमकांय लॉ खबर आसा सगल्यांकूच खबर आसा तेन्ना हांवें म्हाज्या लॉयराक फोन केलो दोतोर म्हणलें अशें अशें जालां एकाक साकून म्हाका तो फोन करता आनी म्हाका कॉल लेटर कितें आसा तें सांगय ना आनी दिना आनी 5 येवंक जायत म्हणटा अरे कॉल लेटर पळय कसो येतलो असो म्हाजो प्रश्न मागीर तो म्हणलो तूं यो आपल्याच्या ऑफिसान तेजे पाट्यार ऑफीस आसा हांव काडलो पणजे गेलो आनी हांव तेज्या ऑफिसान एक 20 मिनटांनी कसो पावलो म्हणजे एक 4-15 तेका हांवें सगळें सांगलें तो म्हणलो कितें इतल्या शॉर्ट नोटिसीन कोणूच पावोंक शकना तेन्ना लेट सी तो दिता जाल्यार आनी तो पुलीस तरी आसतलो मरे हांवें हय तेणें सांगलां म्हणल्यार आपूण पुलीसूच म्हणून नाल्यार थोडी केन्ना फकाणाय करता आनी आमी रावले तो कितें म्हणलो एक आमी ड्राफ्ट करून एक जजाकूय एक दिवया डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक कित्याक तुजें प्रोटेक्शन हें तुवें पळोवचें पडटलें कित्याक तूं येस आनी जायते इश्यूआचेर उलयला आनी तूं जायते इश्यू घेता स्पेशली जस्टीस फॉर रामा प्लस आय एम अपोजींग द स्वदेश दर्शन प्रोजेक्ट ऑफ द ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर आनी अशे जायते इश्यू गांवचे आमी घेता म्हणून एकांचे तुजेर कोणाचो दबाव आसा पॉलिटिकल हॅरेसमेंट जावंक शकता तेन्ना आमी कोर्टाचे दारार मारया तितल्यान म्हाका 5 हांवें तो फोन बंद दवरलेलो कित्याक आमी डिस्कशन करता म्हणून कित्याक कोणाचे फोन येता 5:15 5:15 5:10 अशी म्हाका बायलेची मॅसेज येयली की तो पुलीस कॉन्स्टेबल आमगेर येवन 4:24 तेणी सायन केल्यान टायम घातलो तेजेर आनी तो दिवन गेला म्हणून म्हणजे 5 म्हाका एफआयआर जाय म्हटल्यार मागीर आमी ती नोटीस पळयली जाल्यार नोटीस कितें नोटीस म्हाज्या मिवण्याक मुन्नाक एक कंप्लेंट केल्लें की तेजे सोयऱ्याच्या प्रॉपर्टीन एक 8 तारखेर ऑगस्टाचेर कोण तरी ट्रेसपास करून झाडां घातरताले बेंटाले म्हणून तिंगा तेजें आडयल्लें थंयसर कोण तरी एक भारत म्हणून येवन ताका सांगलें तुजें केस घालतलो
ताणें म्हाका विचारलेलें की दादू कितें करूं. हांवें म्हणलें पुलिशेक कॉल कर आनी पुलिशेक एक कंप्लेंट दी. ताणें 100 कॉल केले की बाबा एक कोण तरी येयल्या म्हणून. जाल्यार एक अर्दे वरान पुलीस पावले आनी अर्दे वरान त्या सुवातेचेर एक 15 जाणांचें गँग येयलें आनी पुलिसांक पळोवन ते पावले. आनी मागीर ते कळलें की ते 15 जाणांचो गँगाचो लिडर आसलो तो आतां तो बोकी म्हणून कोण तरी एका सांपडला पळय तो. हाजो रोल हांवें काय ते बोकीक पळोवंक ना, हांवें काय ते 15 जाणांक पळोवंक ना. म्हाका म्हाज्या मेवण्याचो फोन येयलो आपूण कितें करूं. जाल्यार हांवें म्हाज्या मेवण्याक सांगलें की तूं पुलीस कंप्लेंट कर. आमी लॉ अबॅडींग सिटीजन, आमकां पयलो उड कोणा कडेन वचपाचें आसता पुलिसा कडेन. हेज्या भायर म्हाजो आनी हितून कांयच संवाद ना. फक्त हांवें गोमंतक टीव्हीच्या डिबेटान फाटल्या दिसांनी हांव गेल्लो तेन्ना हांवें हो उल्लेख केल्लो की जरी तर आमचे गोवा पुलीस त्या 8 तारखेर दनपारां 100 फोन मारले उपरांत म्हाज्या मेवण्यान पावोंक ना आसले जाल्यार थंय असलो इन्सिडंट जावंक शकतालो. कित्याक हो तर 2 कडेन करता जाल्यार 3रे कडेन करपाक ताका त्या बुकीक कांय नासलें. इतलेंच म्हजो स्टेटमेंट. आनी हांवें त्या बुकीकूय पळोवंक ना. म्हाका फक्त म्हाज्या मेवण्याचो येयला. हें लॅटर पळोवन म्हाकाय सरप्रायज आसलो की तेंच्यांनी कितें म्हटलां लॅटर. हें तें लॅटर आसा डेटेड 25. लॅटराची डेट आसा 25. म्हाजें घर पुलीस स्टेशना कडल्यान फक्त 4 किलोमिटर आसतलें आनी 25 तारखेचें लॅटर म्हाका मेळटा 26 तारखेर आनी तेंय बीन सांजच्या 4 वरां 24 मिनटाचेर. आनी डायरेक्शन दिता भितर यू आर हियर बाय रिक्वेस्टेड टू रिमेन प्रेजेंट एट पोरवोरी पुलीस स्टेशन ऑन 26/9 5 PM फॉर इन्क्वायरी इन एबाव मॅटर. आतां खरो म्हणल्यार हांव हेजो विटनेस जायना. पुलिशेक कितें जाय आसता स्टेटमेंट कोणाचो एक केस स्ट्रॉंग करपाक जे कडेन तें प्रत्यक्ष पळयलां हांवें तें पळोवंक ना. आनी म्हाका दिसूंक लागलें की हें कितें तरी हायड एंड सीक खेळटा. जाल्यार एक कॉन्स्टेबल जो म्हाका फोन करता एकाक साकून तेज्या हातीन हें लॅटर आसा जाल्यार तेणें म्हाका सांगूंक जाय आसलें तुका विटनेस म्हणून आपयलो तुज्या मेवण्याचें कंप्लेंट लॅटर आसा. पळय दीस इज टू इन्फॉर्म यू दॅट Sri Eldridge D'Souza, resident of Donwado, Salvador Dumun, has filed a written complaint with regards to property bearing survey number 22127, Village Panchayat, Salvador Dumun. Inquiry reveals that you are conversant with the facts and circumstances of the above matter case. You are hereby requested to present. आता हांव पुलिशेक कॉपरेशन करपाक सदैव आसा रेडी. पूण एक मागता DGP कडेन SP कडेन. तुमकां खबर आसा आयज गोंयांत जो उनवनीत इश्यू चल्ला जो आमचो सोशल एक्टिविस्ट रामाचेर एटॅक जालो. आयज हे सगळे प्रचार हो सगळें एज्युटेशन क्वायट एज्युकेशन चालू आसतना तितून हांवूय सहभाग आसा. हें खंयच्या पॉलिटिशनाचेर दबावान येवन अशें हॅरेसमेंट बीन करपाचे विचार धरूं नाका. हांव 58 years old. हांव तुमकां कॉर्पोरेशन करपाक रेडी आसा. पूण हे कॉल लॅटर 25 तारखेचें तुमी तर म्हाका 26 तारखेर एक अर्दे वराचो टायम आसतना दिता जाल्यार ताका लागून आमचे लोक चवचळीत जाले. म्हाका सगळ्यांनी फोन येयलो. आतां तुवें रिपोर्टर म्हणलें तशें हांव भंडारी समाजाचो अध्यक्ष आसा गोंयचो. आयज आमचो एक भाव आमच्या कलांगूट आमचो कानोलकर यशवंत हेजें काल दुर्दैवी आपले ल्हान हेजेर मरण जालें. हांव थंय गेल्लो. ते आमचे श्रीपाद भाऊ सगळे आसले थंय. हांव भायर सरतना कितलेशेच लोक बाबा काल तुका कित्याक पुलिशेन आपयलो कितें म्हणून तुजेर कोण FIR केला तुवें कोणाक एटॅक केला. हांव एक सांगूंक सोदतां आमच्या लायफान आमी पेनान खूब बरयलां, स्पिचीन खूब भाशणां दिल्या. दॅट इज माय फ्रिडम ऑफ स्पीच. पेन बरोवपी म्हाजो रायट. पूण आयज देखून संजू नायकान कोणाचेर थापट देखून मारलेलें ना. पूण लिडरशिपीन मायक घेवन बऱ्यांक हालयल्लें आसा. आयजूय हालयतलो. म्हाज्या गांवांत जो स्वदेश दर्शन प्रोग्राम येता पळय तो इलिगल येता. कदापी इलिगल प्रोजेक्ट हांगा येवंक दिवचो ना. आतां हांव तुमी बायट घेवच्या पयलीं चिमला गांवांत लोक आक्रोश करता. थंयसरी वच ट्युरिजम मिनिस्टर तेंचे परमिशन ना कांय ना. हांगाय सालवादोर दुमनान NOC घेवंक ना कांय ना. टेंडर काडलो
वॉकऑर्डरूय दिली म्हणटा आनी आतां प्रेसिडेंटाचेर तूं घेता. हें हांव रिक्वेस्ट करता तुमी, हें कदापी आमी करूंक दिवचें ना. तूं म्हाका तर म्हजो जीव सुद्दां गेलो जाल्यार चलता. तुमी कितलोय पावर यूज करा, कायद्यान कितें आहा तें करा. आनी आमकां नाका तें नाका आमकां. आमच्या गांवांत ती चर्च आसा ती 450 वर्सां पयलींची. तेन्नाच्यान हो गांव एक्झिस्ट आसा प्रूफ तरी आसा. 450 वर्सां आमच्या पुर्वजांनी हो गांव राखून दवरलेलो आसा. आनी आयज कितें ह्या ट्युरिजम मिनिस्टराक तें डिस्ट्रक्शन करून आमी दितले, केन्ना दिवचे ना. गोंयांत जर ट्युरिस्ट येता, म्हाका ह्या गव्हर्मेंटान एक प्रोजेक्ट दाखोवचो 61 उपरांत जो केला आनी तें पळोवपाक गोंयांत लोक येता. गोंयांत लोक येता बिची पळोवपाक, नॅचरल गिफ्ट. गोंयांत लोक येता हिंडरलँड पळोवपाक, जे दोंगर सह्याद्री तें पळोवपाक, वॉटरफॉल पळोवपाक. दीस आर द नेचर गिफ्ट. इट इज नथींग बीन क्रिएटेड, कोणें क्रिएट करूंक ना. इफिल टावर, लंडन ब्रीज हे कोणें तरी तयार केल्ले, थंय लोक वयता. गोंयांत येता जाल्यार नैसर्गीक सुंदरता पळोवपाक येता. आनी ट्युरिजम मिनिस्टरान असले आमचे ब्युटिफूल गांव आसा ते नश्ट करपाचो विचार करूं नाका. हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता, म्हाज्या भंडारी भावा कडेन मागता, तुमी कांय परवा करूं नाका. कित्याक हें कॉल लेटर आसलें तें म्हाका एक विटनस कसो म्हणून जंय म्हाज्या मेवण्यान लेटर केल्लें, तांकां कंप्लेंट केल्लें, पूण हांव विटनस जायना. तरी आसतना जेन्ना म्हाका हें फुडलें लेटर कॉल लेटर येतलें पुलिशेंतल्यान, हांव जरूर हाजीर रावतलो. ओके सर, म्हाजो एक प्रश्न आसा रिगार्डींग आतां कॉल लेटर तुमकां येयलेलो आसा ऑलरेडी. आनी ज्या दिसा थंयसर तुमकां मुन्नान फोन केलेलो, तुमचो रिलेटीव तो काय आनी रिलेटीव, आतां रिलेटीव म्हणून तुमी ताका एक एडवायस दिला फोनार, आनी हें प्रकरण तुमच्या वांगडा घडलें, हेच्या फाटल्यान खंय तरी पॉलिटिकल हेतू आसा असो दिसता तुमकां? पळय, पॉलिटिक्स कितें आसा, हांव लोकल MLA, तो म्हाजो फ्रेंड बरो, फॅमिली फ्रेंड म्हणल्यारूय जाता, आमगेर येवपी बसपी उठपी. पूण आतां सडनली तो मंत्री जाल्या उपरांत तेचे तकलेन कितें चलता कांय कळना. पयलो तो स्वता गव्हर्मेंट कितें करीत जाल्यार पयलो बोबो घालता. आतां तुका एक सांगता, ते सालय आतां तो पाटो आहा पळय सालय क्रीक, थंयसर 2014 आतांचो डेप्युटी सरपंच आसा पळय तेणें राजेश सावयकारान एक प्रोविजनल NOC दिली फ्लोटींग जेटी घालपाक. ह्या आमदारान असो बोबाव केलो, पूण करपूय थंय फ्लोटींग जेटी उपरना, की हांगा ते फ्लोटींग जेटी येत जाल्यार माटो वाडो बुडटलो, हें जातलें, आनी सगळे टावन प्लेन सगळ्यांक घेवन येयलो. आतां थंय वचून घालूंक सोदता. हेजो अर्थ एका पावर येयल्या उपरांत हो दुसरो जाता. आनी ओपोजिशन आसतना हो लोकांचो मनीस, हो लोकांचो मनीस, लोकां बरोबर रस्त्यार रावपी बोबो घालपी ओपोजिशन आसतना. आतां तोच आमदार मंत्री जालो आनी चेंज जाला. 3 इलेक्शनाक हांव तेजे बरोबर आसा, हांवें केन्ना रावला तेजे बरोबर सदांच हांव. म्हणजे तो एक शिकलेलो भुरगो, फुडें बरें करतलो आनी तेजे विचारूय बरे आसले. बट सडनली आयज तेजे विचार चेंज जाला. ते कित्याक चेंज जाल्या तें देवान आनी लोकांनी पळोवन घेवचें. आनी तुमी आतां उलयता आनी एक विचार केलेलो आसा, जेन्ना त्या स्पॉटार मुन्ना तुमचो रिलेटीव त्या स्पॉटार आनी 15 जाण कोण तरी आयले आनी पुलिसांक पळोवन धांवले अशें सुद्दां तुमी म्हटलेलें आसा. तर जो पर्वरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा हितून गुंडा वाडटा अशें दिसता तुमकां? पळय, म्हाका जशें कळयल्या प्रमाणे म्हाज्या मिळ्यान की तो बोकी म्हणटा, बोकी ते हांव वचना आसलो त्या भुरगे धाकटाचे, आनी आतां सगळे खाण वाडयता तांचे कोण आयडेंटिफिकेशन जावपाक डिफिकल्ट जाता. हांवें आयकलां तो सुकूर 20 पॉयंटान रावता म्हणून, म्हणजे म्हाका इन्फॉर्मेशन दिलां कोणें मुन्ना. जेन्ना हेजे रामा काणकोडाचो न्यूज येयलो आनी तो मेन एक्यूज म्हणून जेन्ना फ्रेम जालो जाल्यार तेन्ना सगळ्याक फामाद जाल्यार तो हांगा येयल्लो मरे पळय, हेंच करपाक येयल्लो कितें असो एक विचार जाता. पळय, पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे खूब अशे इन्सिडंट जाल्यार धमक्यो खूब येयल्यो. आमच्या सरपंचाची ब्रेक फेल केल्ली, आमच्या सरपंचाच्या चल्याक आदल्या सरपंचाच्या तेका उखलून येयलो इलेक्शना कडेन, तांकां धमकायल्ले. पळय, आमी डेमोक्रेसीन आसा, आमी असल्या गुंडांक भीक घालपाचें ना. हे गुंडा कित्याक मागता? ह्या गुंडांक असले पॉलिटिकल आश्रय मेळत जाल्यारूच वाडटा. पूण पर्वरकार आमी युनायटेड आसा. आमी खूब गुंडांक पळयल्या, आमच्या पर्वरकारां कडेन तेंची गुंडागिरी चलची ना. सर, एक प्रश्न आहा म्हजो. तुमी आतां म्हटलें 15 जाण त्या स्पॉटार आसले
अशें येयले आपूण हाडले ते कोण म्हणून आयलेले त्या स्पॉटार? ना कितें जालें हो कोण एकटो तो सुतार म्हणून थंय येवन तेणें कितें म्हणलें मिवण्याक तुमकां दाखयता कितें तें आपल्या कडेन पावर तेणें सांगलें ही म्हाजी सोयऱ्याची प्रॉपर्टी तूं कित्याक येयला हांगासर तुजे कडेन कितें आहा आपल्या कडेन पावर एटर्नी आहा कोणाची आहा बांदेकर म्हणून तेणें सांगलें तो निकलो त्रिनाथ आमचो रिलेटीव आनी आमचो फ्रेंडूय फॅमिलीचो तेन्ना ती आमच्या घरा फुडल्यान आसा ते आमी पळयता तेणें तो म्हणलो तुका दाखयता कितें तें आनी तेणें कोणाक फोन मारलो फोन मारिना फुडें म्हणना म्हणजे आमचो एक 29-30 इयर्स ओल्ड भुरगो म्हाजो मेवणो तेणें म्हाका फोन केलो जाल्यार तूं कितें करूं हांवें सांगलें रोबोटाक आपय कित्याक फास्टस्ट कोण येता रोबोट ते 100 मारले उपरांत आनी पुलीस टायमली रिएक्ट जाले आनी टायमली पावले ना जाल्यार तो इन्सिडंट असो जावपाचो कित्याक तो बुकी कोण तो ते 15 जाणांक नोटोरियस गुंडांक घेवन येयल्लो हांगा म्हणजे कित्याक येयल्लो हिंका अटॅक करपाक न्हू जे कोण आतां तांकां क्वेश्चन करून गेला पळय तिंकां म्हणून हांव पुलिसेचे धन्यवाद म्हणटा. तुमकां दिसता पर्वरीम आतां हळू हळू गुंडांचो एक स्पॉट जालेलो अशें दिसता तुमकां? पळय स्वताक खूब जाण गुंडा समजपी लोक आसा आमी आयज देखून हांवें कोणाचेर थापड मारला म्हाजी खंय केस आशिना पूण पॉलिटिकली खूब केसी आहा पॉलिटिकली कित्याक म्हाजें पेन जेन्ना हांव बरयता तितून बरे जाणांक घाम येता जेन्ना हांव स्पीच दिता तेन्नाय बरे जाणांक घाम येता म्हणून आमी हे पर्वरीन एक पेपर टायगर म्हणटा ते पेपराचे जे गुंड आसा पेपराचेर आपण गुंड स्वताक म्हणटा तांकां आमी भियाना आमी पुर्तुगेजांक भियोंक ना आमचे पुर्वज हे कसले कितें उडयले ते मायग्रंट. तुमकां कितें दिसता हिंका फंडींग कोण करता आसतलो ह्या गुंडांक? हे सगळीं प्रकरणां पर्वरीन खुबश्यो प्रकरणां घडलेलीं आसा फाटल्या दिसांनी एका सोशल एक्टिविस्टाकूय कितें तरी मरण येयलेलें ताका जळलो तो. पळय कितें आसा न्ही हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता अनएम्प्लॉयमेंट इज द मेन रिजन खूब भुरगे बेकार आसा मागीर हे थोडे पयशेकार आपले काम सादोवपाक हो थोडे इन्फ्लुएन्शियल लोक आसा आपल्या बिजनसाचेर इन्फ्लुएन्स वाडोवपाक असल्या बारीक भुरग्यांक कितें लालच दिता आनी तेंचें कितें आसा तांकां एक 5-10 हजार मेळल्यार तेंचे फेस्त जाता तांकां खबर आसना ते भुरगे तेंचे मायंड सामकी ल्हान आसता विचार कमी आसता मागीर ते कोणाकूय येता तुज्या घरांत तर तुवें बरो कुत्रो पोसलो ताका बरी बिस्कीट आनी सगळें घातलें तेजे शुगा म्हणलो तो मागीर तुजो भावाकूय खावपी तो तुजे बायलेकूय खावपी तो कोणाक ताका काय पडलेलें आसना ती कोण पळय ती तो मास्टर कितें सांगता पळय ते हे मास्टरांक पळोवंक जाय मास्टर मायंड आय मायंड यू द गोवा गव्हर्मेंट go after that mastermind who is the mastermind of all the crimes in Goa. Thank you, sir.